युनिटी मॉलाच्या विरोधान बशिल्ल्या चिमलकारांक उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपाद नाईक मेळपाक येयलो. लोकांक हो प्रकल्प नाका जाल्यार करूं नाका अशें श्रीपाद नाईकान मुखेलमंत्र्याक सांगलां खंय. श्रीपाद नाईकान आंदोलकांक पुराय तेंको दिवन लोकांचो हुस्को पयसावपाचें आश्वासन दिलें. पण उद्या तुम्ही आमची बाईट पहिली तुम्ही म्हटलं की सेंटरचा प्रोजेक्ट बरोबर आहे म्हटल्यावर डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट DPR म्हणून कितीतरी असता तो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तुमच्याकडे असा त्याला आमकां तुम्ही दिवचो. फर्स्ट क्वेश्चन. दुसरो क्वेश्चन 29 दीस तुम्ही येवंक ना कित्याक ते तुम्ही सांगचे. तिसरो प्रश्न तुमका युनिटी मॉल जाय का नाका स्पष्टपणे सांगचे आणि जर तुम्ही आमच्या वांगडा आसा काय ना तेवूय सांगचे. कित्याक तुम्ही उदय आमकां सामकें दुखले कित्याक तुम्ही उदय कितें सांगले की आम्ही BJP गव्हर्नमेंटाच्या अगेन्स्ट उलयता आम्ही तुमकां BJPचो MP म्हणून हांगा मेळपाक येवंक ना. तू आमचो नॉर्थ गोवाचो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह इतली वर्सां तू येता आम्ही तुका वोट मारता म्हणून येयला. BJP करिनाका तू सांग आमच्या वांगडा असा युनिटी मॉल कंटिन्यू करता सगळें सांग तू आमकां. आता तुम्ही म्हणटले आता सारी गोष्ट आहा न्ही सरकार म्हजे पार्टीची आसा. आता हांव म्हजे जाग्यार तूं आशिल्लो जाल्यार हांवें एकच तुका सांगता की म्हज्या जाग्यार तूं आशिल्लो जाल्यार म्हजे पार्टी सरकाराच्या जो कितें प्रोजेक्ट आसा ताच्या विरोधात सरकाराच्या विरोधात हांव म्हणना. बसल्या सरकारान ते ठरयलां जोपर्यंत जे सगळे तुमचे आयकून घेवन तांचे आयकून घेवन जोपर्यंत तातूंतल्यान मार घेना तोपर्यंत तुमकां मेळून म्हाका कांय हें दिसनाशिल्लें लक्षात आयलें. आनी म्हणूनच हांवें चीफ मिनिस्टरा कडेन हें केली सगळ्यांक सांगलें की अशें लोकांक जर तें नाका जाल्यार तुमी ताचो विचार करूंक जाय. आनी ताणें हां केलें. आतांय तांकां मेळून येयला म्हणजे पद्दतीन चिंबलच्या लोकांक नाका जाल्यार त्या प्रोजेक्टाक तुमी फोर्स करूंक जायना. आनी ताणें हें ताणें म्हाका उतर दिलां की हें सगळें चालू आसा आनी आमी जास्तीत जास्त बेगिनात बेगीन हें सगळें केंद्रा कडेन हें करून आमी सगळे ते प्रोजेक्ट हें करपाचो प्रयत्न करता. सर आयज तुमकां स्पश्ट विचारलें तेंच्यांनी तुम्ही त्यांच्या बरोबर आसा काय ना. बरोबर आसात न्ही. तुमचो विशय तुमकां जो अडचणीचो विशय जो आहा तुमचो ते तुमच्या मना सारकें करपाक आमी सगळे तरेचे हें करतात न्ही. आतां तुमचे बरोबर आसा म्हणजे आज दोन हें आसा सरकार आसा आनी पब्लीक आसा लक्षात आयलें. आनी म्हणून आमकां समन्वयाची भुमिका घेवन आमकां हो विशय जो कितें आसा लोकांक नाका जाल्यार ते करपाचो प्रयत्न म्हजो आसा आनी तो ऑलरेडी हांवें क्लियर केल्लो आसा. आजूय हांव सीएमा कडेन उलयलां फाटीन सीएमा कडेन उलयल्लो आनी कदाचीत तांचो जो डिमांड जो आसा हें करपाचो तो परत कदाचीत वेळ घालूंक जाय. आतां कितें शेवटी केंद्र सरकार राज्य सरकाराच्या दोगांचो मेळून हो प्रोजेक्ट आसा. आतां कितें आहा तें सीएमा कडेन कितें उलोवप जालें तुमच्या सिनेमा इतलेंच पळय जर लोकांक जो प्रोजेक्ट नाका जाल्यार तो हाडपाचो प्रयत्न करता. सेंटराक सांगतले ते इम्पॉर्टंट सेंटराचो प्रोजेक्ट शेवटी एक राज्य सरकारान सांगूंक जाय न्ही. राज्य सरकार हो सेंटरचा प्रोजेक्ट म्हणजे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आमकां दिवंक ना. त्यांनी उत्तर अजून दिवंक ना. मागीर आमच्या वांगडा आसा काय ना त्यांनी सांगला लोक आहा ते आपूण आसा असे लोक आसा ते ना आसा ते सगळ्यांनी रुदल्फानूय दिल्ले आसा सरपंचानूय दिल्ला मग त्यांनी आश्वासन पाळूंक नासले. तिसरे युनिटी मॉल जाय का नाका त्यांनी आश्वासन दिवंक ना. आणि आमच्याकडे कित्याक येवंक ना त्यांनी सांगला की तो पार्टीचो हे जाता म्हणजे पार्टीक बिलोंग करता आनी आमी पार्टीचो अगेन्स्ट एक आमी गेले पार्टीचो अगेन्स्ट करिनासले आमी करताले तुका हांगा मेळपाक गेला आमी तू MP आमचो रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून. आनी तो म्हणटा पळय असेंब्लीन काडटले कडेन म्हाका पार्लमेंटान काडटलो तो सरकारान आहा तेका बिझनस कळपाक जाय तेका स्टार क्वेश्चन घालूंक मेळना तो कॉलेज अटेन्शन घालूंक मेळना तेका झिरो आवर घालूंक मेळना कित्याक सरकाराच्या अगेन्स्ट तो क्वेश्चन घालूंक मेळना अशी त्याची पयलींची बायट आसा. सो आमचे जसं गोविंद बाबान सांगला ते टुरिझम मिनिस्टर ना जाल्यार CM प्रमोद कोण म्हणटा तो प्रधानमंत्री तेजे कडेन डिस्कस करचे ऑन अर्जंट बेसीस करचे. तो करू ना करू आमी ताका फक्त विचारपाक केल्ले तूं आमच्या वांगडा आसा काय ना. फाल्यां ताका येतलो आमी विचारलेले तर तेणी ताका जाप दिवंक ना. आमचें हें आंदोलन चालूच उरतलें इरिस्पेक्टीव तो फाल्यां कितें करता काय ना ते. आनी फाल्यां आमचें आंदोलन आसा आनी 30 तारीख आमचें शुक्रारा महाआंदोलन आसा. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. गोंयचो आत्मो फकत हांगच्या इमारतींत न्हय तर नागरिकां मदीं आसा. राज्या प्रमाणूच हांगच्या लोकांचे DNAंत उमेद सोबीतकायेचो एकवट आसा. तशेंच स्वताचे दायज राखपाचेर लेगीत भर दिल्ल्याचे भारताचे मुखेल न्यायाधीशान 30 दिसांच्या ड्रग्स जागृताय मोहिमेच्या समारोप सत्रांत आपल्या भाशणांत विचार मांडले. When I entered this venue, crossing the beautiful lanes of Goa, which host thousands of tourists
vendors and families every day, especially when I entered the hall, the gallery, where hundreds of painting and other competitive participatory pictures, paintings prepared by the students right from school to colleges are displayed. That was sufficient for me to see the spirit of Goa embedded in each of not only the buildings and the street corners, but every citizen and resident of Goa. All of them seem to carry the DNA of Goa's antiquity, resilience, and beauty. And I thought to myself, this is what Goa stands for: preservation, heritage, and pride in our identity. Besides the very dear students, right from the primary school to those who are studying in law and colleges, who have won or participated in the events organized by the State Legal Service Authority in its campaign against drug, I personally believe that there are two more teams for which we must give lot of clappings. One team of the state government, its police and other administration led by Honorable the Chief Minister, and the second team is of the State Legal Service Authority, the district and taluka level legal service authorities led by Honorable the Chief Justice of the Bombay High Court and Executive Chairman of the Goa State Legal Service Authority. Heartiest congratulations to both of them, their teams, their workers, their paralegal volunteers, their smallest level police officials who have worked hard from the core of their heart and participated in this campaign. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकार. बेतकी खांडोळा पंचायतीन आयतारा आपल्या वाठारांतल्या व्हड प्रकल्पांचेर बंदी घालपाचो निर्णय घेतलो. खांडोळा गेरा प्रकल्पाक दिल्ल्या परवानग्या विशीं गांवकारांनी पंचायतीक प्रस्न केले. तांच्या विरोधाक जाप दितना सरपंच, उपसरपंच आणि हेर पंच वांगड्यांनी एकमतान ह्या व्हड प्रकल्पांचेर बंदी घालपाचो थाराव संमत केलो. खंय तरी ते एग्री जाले की ते बीन कंडिशनली अशे वचपाक सोदताले. आता कशें आसा, जे कितें कितें उलयलें न्हू, आमी बेतकी खांडोळा संवर्धन समिती म्हणजे आमची जी समिती आसा ती रजिस्टर्ड आसा. सगळे जे बेतकी खांडोळ्यान जे वॉर्ड आसा तितूंतलो एक एक मेंबर आणि थोडे दुसरे जे मेंबर आसा ते आमचे मेंबर आसा. आमी सगळ्यांनी मिळून तेन्ना ती फॉर्म केल्ली. कित्याक हो जेन्ना प्रोजेक्ट जालो तेन्ना आतां आमकां जर झगडून जाय जाल्यार आमी युनायटेड आसूंक जाय म्हणून ही फॉर्म केल्ली आनी आमी सगळ्यांनी मिळून ही फॉर्म करून झगडटा ते सगळे आमचें कितें आसा. पूण हांकां कशें आसा, इवन कोर्टान त्यांनी सांगलेलें आसा की दीस बेतकी खांडोळा संवर्धन समिती इज ओनली 4-5 पीपल आर लायक इनडायरेक्टली ब्लॅकमेल करता म्हणून. तेन्ना जस्टीस जामदारान थंय इन द जजमेंट 2018 जजमेंटान बरयल्लें आसा, त्यांनी ती तुमचे लायसन्स दिल्या उपरांत दिल्ली आसा जाल्यारय चलता, पण द नेम इटसेल्फ शोज वॉट इट इज फॉर्म फॉर संवर्धन समिती, गांवच्या संवर्धन करपाक तें आसा म्हणून अशें जजमेंटान आसा, हांव म्हणना. सो हें अशें आसा. सो आमी 15 वर्सां झगडले, 14 वर्सां झगडले, 15 वर्सां स्टार्ट केल्ली, 14 वर्सां झगडून आतां हे जे पंच मेंबर आसा ते मान्य करता. नाल्यार 15 वर्सां पयलीं व्हॉट्सअप आणि फेसबुक नासतना लोकांकडे आमी पावना, लोकांक कांय खबर नासले, लोक आमकां विरोध करताले. ग्रामसभेच्या निर्णयाक आतां तुमी हें केला, तुमकां मान्य आसा ग्रामसभेन जो तांच्यांनी निर्णय घेतला तो पंचांनी? आमकां तशेंच जाय, खरें तर त्यांच्याच हातीन आसा, आमकां जाय तशेंच सांगला. मेगा प्रकल्प स्क्रॅप जावचो म्हणून आमी बरेच पयलीं पासून म्हणजे 2012 पासून वावरता आनी हेका लागून आमचे गांवचे लोक कोर्टान सुद्दां गेले. पूण आतां एक अचानक अशें जालें की कोर्टान तेंचे बाजून प्रोजेक्ट येवचो म्हणून तांकां NOC दिली आनी तांची वाट क्लियर केली. पूण भितूर ज्यो कितें वेगळ्यो वेगळ्यो पळय बोगसपणां आसा न्हू ती भायरूच सरूंक ना. आनी ज्यो NOC दिवन पंचायती मार्फत जे लायसन गेला त्या लायसनाचेर ज्यो सर्टिफिकेटी दिल्या कमुनदारीच्या समितीनी त्यो गव्हर्मेंटाक इन्फॉर्मेशन दिनासतना, एडमिनिस्ट्रेटराक इन्फॉर्मेशन दिनासतना गेल्ल्यो आसा.
त्याच्यानंतर जो जमीन विकलेली त्यांच्यानी ओन्ली फॉर 3 लाख 9,500 स्क्वेअर मीटर जमीन 3 लाखांक त्यांच्यानी विकलेली, ती हांवें कॉरस्पॉन्डन्स गव्हर्नमेंटाकडे करून गव्हर्नमेंटाच्या निदर्शनाक हाडून ती जमीन रिवोक केली. म्हणटकूच रिवोक केली म्हणटकूच थंय तेजो रस्तो सामको ना जालो न्हू, रस्तो आनी थंय नाच. मागीर प्रोजेक्ट तो तुगेलो वचपाक ताका वाट खंयची आसा, हो म्हजो प्रश्न. आनी गांव वेड्यार करून इको सेन्सिटीव जी जमीन आसा, जी आज आमच्या टोकवाड्यार आसा जावं कुड्डोवन आसा जावं आमेल्यावाड्यार आसा, तो माउंट काबार करून थंयसरली जैव विविधता काबार करप हे सामकें अन्यायकारक ठरता आमच्या गांवाचेर. दुसरो प्रश्न आसा तो येतलो कितें की तुगेली गार्बेज, लायट, उदक हे खंयसून हाडटले. आनी जेन्ना माउंट तुमी खणून जेन्ना त्यो टाकयो मारतले सेवेरेजी खातीर, ती सेवेरेज वयतली बाबड्या आमच्या गरीब लोकांच्या घरांनी, दारांनी आनी शेतां भाटात. आमी जगप खंय, हो प्रश्न इम्पॉर्टंट आसा. पंचायतीन कितें पंचायतीन पंचायतीन आता इश्यू केला आम्ही आमचे प्रश्न मांडून की आम्ही तुमच्या बरोबर आसा, पण आमचे लक्ष आसा ते तेंचेर की तुम्ही एनओसी ज्यो दिल्या त्यो एनओसी जो पर्यंत कॅन्सल करिना तो पर्यंत हो प्रोजेक्ट म्हणटा तो स्क्रॅप जावचो ना. तेन्ना तूं पंचायतीचें काम जेन्ना एनओसी बोगस म्हणून तुमच्या निदर्शनाक हाडलें तेन्ना तुम्ही हायर ऑथॉरिटी कडेन, ॲडमिनिस्ट्रेटराकडे, कलेक्टराकडे, सेक्रेटरीकडे, मंत्रिमंडळाकडे, गव्हर्नराकडे वचून हे शहानिशा करून तेजेर गदा हाडपाक जाय. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. महानंदाचेर बरयल्ले तियात्र खूब फामाद आशिल्ले आनी आतां भिवपाची गरज ना हे तियात्र लेगीत ट्रेंडान आसा. युकेच्या कॉमेडियन डायरेक्टरान हे तियात्र काडला. ह्या तियात्राचे शो लंडनान जाल्या आनी आतां हो शो गोंयांत येता. लोकांचो प्रतिसाद पळोवया. भिवपाची गरज ना ह्या तियात्राच्या कलाकारांनी प्रसार माध्यमांक संबोधीत केले. तियात्र जे आसात ह्या तियात्राच्या खेळामळाचेर आतां पॉलिटिकल रंग लागले कडेन आसा आनी आतां इलेक्शन आसा आनी ह्या इलेक्शना खातीर जायते जे तियात्र आसात हे आतां पॉलिटिशियनाचेर ह्या पार्टीचेर येवपाचे आसात आनी येतले बी. आनी हितून भितर मेन म्हणल्यार लास्ट टायम तुमी पळयलें की जो महानंदाचेर तियात्र काडलो तो सुद्दां कोक म्हणून तेणें तो बरो डायरेक्टर आनी तेणें भायर आसतनाच महानंदान जे कितें कृती केल्लें तेजेर तियात्र काडलो आनीक तो बरो फामादूय जालो. अशें करून जायते तियात्र तितून भितर आज आनी एक तियात्र जो आसा हो भायर साकून काडले कडेन आसा आनी तो गोंयांक सद्या रिलीज जाल्ले कडेन आसा. गोंया भायर युकेक हांगा जालो आनी आतां गोंयांक तो पावले कडेन आसा आनी तो म्हणल्यार भिवपाची गरज ना. आतां पळोवया भिवपाची गरज ना म्हूण तो तियात्र कितलो म्हणल्यार फामाद जाता, कितले लोक लायक करतात हे पळोवचें पडटलो. हो युकेचो डायरेक्टर आसा आनी तो कॉमेडियन आसा, तेणें हो तियात्र काडले कडेन आसा. आतां भिवपाची गरज आसा काय ना म्हणटा ह्या तियात्रा वयल्यान कळटलें की भिवपाची कोणाक गरज आसा ती कळटलें. आमी आतां पळोवया त्या तियात्राचे कांय चेन ह्या जे डायरेक्टर आसात हेंचे कडेन ह्या तितूंत जे एक्टर आसा हेंचे कडेन विचारून घेवया की कितें दिसता ह्या भिवपाची गरज ना ह्या तियात्रा बद्दल. ह्या तियात्रा एक दुसरे भशेन एक स्टोरी आहा आनी बाप कस्टीन हो बोर रायटअप करून हाडला शो आनी सगळ्या लोकांनी ते गेलो युके बोर मानून गेला हो शो देखून आज कॉस्टी बाबडो परत म्हणजे आपणाके गांव येयलो तो गोंया आनी तो आतां गोंयांत दाखयता थोडे शो पूण स्टार्ट जालो ताजो शो. कशें नांव मेळ्ळें तुमकां हें भिवपाची गरज ना म्हणून? भिवपाची गरज ना हें नांव आमच्या कॉस्टी बाबान काडला डायरेक्टरान काडला. हय हय तो जाणा तें सगळें. हय ना तुका कितें दिसता ह्या हेजेर भिवपाची गरज ना? बरो प्रोटेक्ट करून काडला तेणें लोकांक पळोवपाक सारको. आतां समाजाक गोटे ते दाखयले तेणें आतां सारकें रियलिटी ओके बरें दाखयले तेणें. गरज ना आमगेलो एक लंडन शो जालोलो आनी आतां तो आमी लोकांक गोंय दाखोवपा हाडला आनी आज आमगेलो डायरेक्टर अशें हो कॉस्टी हो बरो डायरेक्टर हो आमी शो लंडन केला एक कांदूर केला आनी आज आमगे थर्ड शो आज सेकंड शो काणकोण रवींद्र भवन हॉल आसा आनी फाल्यां आमचो मडगांव गोमंत विद्यानिकेतन आहा 3:30 आनी मागीर तसोच 25 तारखेर मॉर्निंग शो केप्यां सावड्डे आसतलो रवींद्र भवन 10:30. हांव मागोता लोकांनी सगळो येवन चोचो भिवपाक गरज कोणा ना ती. भिवपाची गरज ना. हांव
आनी कोण कॉमेडियन पावना म्हूण तेची पार्टी हांव तांकां कल्पता आमच्या तियात्र आसना तियात्र खंय तरी गमतलें इट इज नॉट पॉलिटिकल टायटल पॉलिटिकल दिसता. ओके कितें दिसता भिवपाची गरज ना वो वट सदांच चालूच आसा सामकें गोंयभर गाजले कडेन आसा. घरा बी मायन भुरग्यां म्हणपा जायना गोंया म्हणपा तेवटर तेवटर सीएमान म्हणून चड फामाद जाला. प्रिया जगदंबर एक आमचो गेला कांदोली. भिवपाची गरज ना म्हूण काडपाक भिवपाची गरज ना म्हणल्यार म्हाका दिसता आमकां भिवपाक गरज आहा ती खबर सोड पूण म्हाका सगल्यांनी हो तियात्र चोयचो येवन चोयचो ताचो कितें मिनींग कितें आहा वो कितें कात तें. आनी दुसरें म्हणल्यार चुकोय नाका चोवपाक कित्याक हो शो परतून रिपीट जावपा ना कित्याक आमचो तितले भितर काबार जातलो आनी मागीर म्हणपा नाका की आपल्याक चोवपा मेळोंक ना म्हूण. देखून म्हाका सगळ्या आमच्या गोंयच्या भावां कडेन हो शो तुमी येवन बट UK कसो चल्लो हो शो. UK सारको ब्लास्ट जाल्लो लोकांनी मानून गेलो तेका लागून थिंग बरो जाला देखून हांव येयला घेवन नाजाल्यार हांव येवपा नासलो. लंडन लोकांक सगळे मानला त्याच भाशेन हांव हिंगा गोंयकारांकूय गोंयच्या लोकांकूय मानता म्हणून सांगता. म्हणजे खंय तरी भिवपाची गरज आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. दिवचल केशव सेवा साधना खाशेल्या शाळेन छत्रपती शिवाजी मैदान दिवचल हांगा स्पोर्ट्स मीट घडोवन हाडली. शाळेच्या विद्यार्थ्यांक उर्बा दिवपाक अश्यो कार्यावळी घडोवन हाडप म्हत्वाचें आसा अशें शाळेच्या अध्यक्षान आपलें मत मांडलें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.